मोगाच्यानो आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. चीना देशांत आदल्या काळार एकलो कन्फ्युशियन गुरू आसलो आनी तो खूब हुशार. ताचे लागीं जायतो लोक येतालो आनी तो तांकां कन्फ्युशियन धर्मा विशीं शिकवणे विशीं सगळें सांगतालो. एक दीस ताका एक खबर मेळ्ळी. चीनाच्या अनेक भागांत चड पयस थंय आनी एकटो गुरू आसा आनी तो कन्फ्युशस हाची शिकवण शिकयना, दुसरीच कितें शिकवण शिकयता आनी ताचे लागीं लोक थंय वेता. हें आयकून हो मातसो घाबरलो. हें कितें? म्हाका दिसलें चीना देशांत कन्फ्युशस हाचीच शिकवण, हाचोच धर्म चड बरो. तो म्हजे परस कितें बरें शिकयतलो, कितें वेगळें शिकयतलो, म्हाका पळोवंक जाय, म्हाका ताचो अनुभव घेवंक जाय म्हणून तो त्या गांवांत वचूंक भायर सरलो. खूब लांब प्रवास आनी खूब लांब प्रवास करतच वाटेर थंय हांगा लोकां लागीं विचारून शेवटी तो ह्या झेन गुरूच्या आश्रमांत पावलो. आनी थंय वचून तो झेन गुरूक मेळ्ळो आनी ताका म्हणलो, हांवें आयकलां तूं कितें वेगळेंच कितें शिकयता खंय. कन्फ्युशस धर्म ती शिकवण तूं शिकयना खंय. तूं वेगळें तर कितें शिकयताय तें म्हाका आयकूंक जाय, तें समजून घेवंक आयलां. तर तुजी शिकवण कितें ती म्हाका सांग. झेन गुरू बरो शांत आसा आनी थंडसाणेन तो म्हणटा, हांव म्हज्या लागीं येताल्यांक झेन ही विद्या शिकयतां. आनी ती एकदम सोंपी आसा. हो म्हणटा, कसली ती म्हाका सांग. झेन गुरू म्हणटा, बरें सांगता. म्हजें तत्व इतलेंच, हेरांक वायट करिनाका आनी जाता तितलें हेरांक बरें कर. तेन्ना हो कन्फ्युशस गुरू मातसो तापता आनी म्हणटा, इतलेंच, हेंच, हें कोणा ल्हान भुरग्यांक सयत खबर आसा. हांव इतले लांब प्रवास करून आयला, इतले त्रास घेवन आयला आनी तूं म्हाका हें भुरग्यांची शिकवण तूं म्हाका सांगताय. तेन्ना हो झेन गुरू ताका परत्यान थंडसाणेन सांगता, तूं म्हणटाय म्हजी शिकवण ल्हान भुरग्यांची, तांकां ती समजता. तुजी पिराय सुमार 80 वर्सां परस चड, तर तुका ती कशी समजना. तेन्ना ह्या कन्फ्युशस गुरूचें गर्व देंवलें. तो गर्वान भरलोलो, आपणाक सगळें खबर आसा आनी हेरांक खबर ना तितलें. असलें ताजें एक चुकीचें चिंतप आसलें. आतां कितें जालें, झेन गुरू मुखार तो सकयल पडलो. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, गर्विश्टांक देव सकयल उडयता आनी खालत्यांक देव उंच उबारता. गर्विश्ट मनीस गर्वान भरतात, अहंकार, इंग्लिशींत ताका इगो अशेंय म्हणटा आमी. आनी जाच्या लागीं गर्व आसा तो मनीस आपूण व्हडलो, दुसरे सकयले, हांव बरो, हेर खोटे
असल्या चिंतपान जियेतात. पूण चड काळ ते ठिकाणांत ते पडून वतात. आनी इतिहासांत आमी जाणाव, नांवां सांगची हांवें गरज ना. गर्विश्ठ मनीस थोडो काळ ते नांव जोडतात, पण मागीर असो एक काळ येता ते अशे पडतात, मागीर तांचे कडेन सुणे सयत उंगाना म्हणटा पळय तशी गजाल. पूण जितलीं मनशां खालती रावतात, दुसऱ्यांचें आयकूंक तयार आसात, दुसऱ्यांत शिकूंक तयार आसात, त्या मनशाचो उगडास कोण तरी करता. म्हणजे जिवितांत आमी गर्विश्ठ जावंक जाय वा आमी खालती जावंक जाय, तें आमच्या हातांत आसा. खरें म्हणजे जेन गुरून सांगली शिकवण पळया कितली सादी. ताका 2 भाग. पयलो भाग, दुसऱ्यांक वायट करिनाका. पूण तें पावना. हांव कोणाक वायट करिना पावता ना. दुसरो भाग चड म्हत्वाचो, तुज्यान कितलें हेरांक बरें करूंक जाता तें कर. हें गरजेचें. हांव चोरिना, बरें आसा, हांव दुसऱ्यांची चोरिना पावता ना. दुसऱ्यांक हांव आदार करतां, हें गरजेचें. हांव फटी उलयना, बरें आसा, पूण हांव सत उलयतां वा सत लिपयतां, अशें आसता. म्हणटच बरीं मनशां जावपाक आमी इतलेंच केल्यार पावता. दुसऱ्यांक वायट करचें न्हय. तीं आमकां वायट करतात करूं, तांच्या कर्मांक तीं जबाबदार. पूण आमी दुसऱ्यांक वायट करचें नाका. उलटें जाल्यार आमी तांकां जाता तितलें बरें करुया, तांकां आमी भोगसुया, गरज पडटना तांची सेवाय करुया, आदारी करुया. अंतल्यान देव आमकां उंच उबारतलो. पूण देवान आमकां उंच उबारूंक जाय म्हूण आमी करचें न्हय, त्या उद्देशान करचें न्हय. पूण जेन्ना आमी बरें करतना आमीच आमकांच वयर काडटा. म्हणजे त्या झॅन गुरू भशेन आमी हेरांक वायट करिनासतना हेरांक जाता तितलें बरें करचीं मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.